उत्तरेत पेडणे बार्देस धरून दर्यादेग वाठारांनी नळ सुके, लोकांचे उदकाक हाल, टँकरूय पावनात. पंच आमदार मंत्र्यांचेर पेच, विरोधक म्हणटात सरकाराचो वॉटर मॅनेजमेंट फेल. फोंड्या पालिका वेंचणुकेचे फायनल लिस्ट, दोग बिनविरोध. वॉर्ड नंबर 7 बीजेपीचो विश्वनाथ दळवी, वॉर्ड नंबर 13 अपक्ष विद्या पुनाळेकर. 13 वॉर्डांनी उरले 43 उमेदवार. निमाण्या दिसा सांखळे 23 उमेदवारांचे अर्ज फाटी. बीजेपी आनी टुगेदर फॉर सांखळेचो दरेकी एक उमेदवार बिनविरोध. नगरपालिकेच्या 10 वॉर्डां खातीर 31 उमेदवार रिंगणात. सांखळे आनी फोंड्या नगरपालिका वेंचणुकेचो अर्ज फाटी घेवपाच्या निमाण्या दिसा फोंड्या 7 जाणांनी, सांखळे 23 जाणांनी अर्ज घेतले फाटी. मोदी बदनामी केशींत सुरत सत्र न्यायालयांत राहुल गांधीची याचिका मारली भायर. ख्यास्त कायम. गुन्यांवकारी वेल्यान खासदारकी वगडायिल्लो राहुल गांधी चल्लो हायकोर्टांत. पेडणेच्या टॅक्सीकारांचो टॅक्स माफ जावचो ना. सरकार आनी जीएमआर स्वताचें लुकसाण करूंक घेवचो ना. येरादारी मंत्री माविन म्हणटा कांय फुडारी टॅक्सीकारांक बेठेच फुसलायता. शॅक हो तात्पुरती बांदावळ, कन्सेंट टू ऑपरेट दिवपाचो अधिकार पंचायतीक दिवचो. टीसीपीक नाका, कायद्यान तरतूद करची. मायकल शॅकवाल्यांक घेवन मुख्यमंत्री एजी मेरेन. पाकिस्तानाचो मंत्री भुत्तो मायांत गोंय भेटेर. शांघाय सहयोग संघटना SCO विदेश मंत्र्यांच्या बसकेंत वांटेकार. 2014 प्रधानमंत्री नवाज शरीफाच्या भारत भेटे उपरांत पयलीच भेट. जनावरांक लागून जावपी दुयेंसां महामारी पातळची न्ही म्हणून खबरदारीची गरज. केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रुपालाचो G20 देशांक उलो. भारतांत जनावरांच्या वाशिनीकरणाचेर फोकस. न्हंय येरादारी खात्यान फेरी रॅम्प दुरुस्ती खातीर कामुर्ले तुयेची फेरी केली तात्पुरती बंद. 19 एप्रिल सावन 15 दिसां खातीर फेरी स्थगीत. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 12,580, ऍक्टिव्ह केशी 65,286. गोंयांत 88 नव्यो केशी, ऍक्टिव्ह केशी 512. बेकायदेशीर बांदकामा आड कागाळ करून गेल्ल्या थळाव्याक चिंबल पंचायतीचो पंच धमकायता. पंचायत सचिवाच्याय आंगार आरजीचो आरोप. आरजी फुडारी कागाळ घेवन डीजीपी कडेन. नरोदा गाम हत्याकांडाच्या केशींतल्यान आदली बीजेपी फुडारी माया कोदनानी आनी बाकीच्या 68 आरोप्यांक गुजरात कोर्टान सोडले निर्दोश. 2002 जाल्लो धार्मीक दंगो. जम्मू काश्मीराच्या पुंज वाठारांत लश्कराच्या गाडयेचेर आतंकी हल्लो. राष्ट्रीय रायफलाच्या 5 जवानांक उज्यांत लासून मरण. खालिस्तानी फरार फुडारी अमृतपाल सिंगाची घरकान्न किरणदीप कौराक पंजाब पुलिसांनी विमानतळाचेर आडायली. ब्रिटीश नागरिकत्व घेतिल्ल्या कौराक मान्यता घेनासतना देश सोडचो न्ही म्हण शिटकावणी. गँगस्टर माफिया आतिक अहमद आनी अशरफाक शहीद म्हणून हिंदूचेर बुरशी टिका करपी पोस्टराक लागून महाराष्ट्रांत 2 जाणांची कारवाय. पुलिसांनी पोस्टर काडले. माफिया आतिक अहमदाची तोखणाय करपी काँग्रेस फुडारी इम्रानाचो व्हिडिओ व्हायरल. बीजेपीची खर टिका. भारताच्या 90% वाठारांत कालोराच्या ल्हाराचो परिणाम. उदरगतीक येवं येता आडखळी. कॅम्ब्रिज विद्यापीठाच्या अभ्यासांत निष्कर्ष. रशियन सैन्यान युक्रेनाचो भकमूत वाठार केलो 3 वाटेंतल्यान मुक्त. भकमुक्ताच्या गेरांत 400 युक्रेनियन सैन्यांक मरण. यमनाच्या राजधानीत रमजाना वेळार कांय वेपाऱ्यांनी दिल्लें दान घेवंक पडिल्ली गर्दी आंगलट. 78 जाणांक चेंगराचेंगरीत मरण.